मॅडम, आतां झेडपी इलेक्शन येवपा आसा. ह्या फावटी तूं आसतली झेडपी इलेक्शनाक? एक्चुली हें सोमना भितरी सगळी घुसमोर कुंदोर जाला. आमगे कॉन्स्टिट्युन्सी इतली जाण आमचीच बसताय, आमचे सपोर्टर बसताय. कोण म्हणटा म्हाका सपोर्ट कर, कोण म्हणटा म्हाका सपोर्ट कर, ह्या पार्टीचे, ह्या पार्टीचे. आनी तुमी जाणाय, हांव खंयचे पार्टीन ना. हांव इतलो वर्स झेडपी इलेक्शन जिखलें जाल्यार हांव as a independent, as Nelly म्हूण जिखला. पार्टी लायन्साचे हांव केन्नाय बसलो ना इलेक्शनाक. आनी हे पार्टी काँग्रेस म्हूण आपणा सपोर्ट कर काँग्रेस, हांव आम रेडी जाल्ली काँग्रेसीचे कॅन्डिडेट. पूण सगळीं पंच मेंबर्स, सरपंच आमची गांवची बरे जॉना बसय म्हूण एक कॅन्डिडेटाक आनी आमी तेका उतर दिली न्ही. सो ते उतरा प्रमाणे हांव म्हाका हांव रावलां आनी म्हाका नाका. जेन्ना इतले इलेक्टेड मेंबर्स आनी सगळीं, इन्क्लुडींग लास्ट टायम विल्फ्रेड डेसा, आमचो एक्स एमएलए, सगळ्यांनी एकठांय जावन काँग्रेस कॅन्डिडेटाक नुवें तेमी डायरेक्टली प्रपोजल केल. ही सगळीं हो ग्रूप आहा तो कॅप्टन विर्यातो सपोर्ट केल तेमी. सो जेन्ना तेमची काँग्रेस आयकना आनी कोण कोणाकूय बसयत जाल्यार तींच म्हजे बरें पोत येयलाय, तूं बस म्हूण इंडिपेंडंट, आमकां रिस्पेक्ट ना जाल्यार तूंच बस म्हूण. सो तेश लागून म्हाका जायते चिंतचें पडलें. आनी आतां कालीच हांवें डिसिजन घेयला, कालीच. चल, हांव लोकांगे वीश पुरी करतलें आनी हांव बसतलो म्हूण इलेक्शनाक. कित्याक म्हाका कितें दिसता, what I have experience, एक पावर तो झेडपी जाला लेगून पावर ना. How to make power out of that election, it's up to you. एक पंचाक तो चड पावर आसा, पूण झेडपी पावर नासतना हांवें इतली कोण दाखयला. सो लोकांक एक म्हजे एक विस्वास जाला. जावं कोलवा, जावं सेरावली आनी बेतालबती, इतली म्हाका फोन येयला, त्या कॉन्फिडन्साचे हांव मुखार वयता. मुगे सगळे पास्ट फ्रेंड्स एंड सपोर्टरांक घेन. So I don't know, this is what I have decided at the moment. कित्याक जायते लोक म्हणटाय, कोण म्हणटाय हांव बीजेपी, कोण म्हणटाय हांव हें. दीस गोवा पंचायत महिला शक्ती अभियान कोण पळय उलयताय न्ही, तेंकां खबर ना म्हाका एडमिनिस्ट्रेटर केला ऑफ गोवा पंचायत महिला शक्ती अभियान. कोणें? पंचायत मिनिस्ट्रान. कित्याक सगळीं बायल, they wanted me to be the administrator, कित्याक फ्रॉम स्क्रॅच गोवा पंचायत महिला शक्ती अभियान एक बॉडी इलेक्टेड बायलांचो हांवें मुखार हाडला फ्रॉम स्क्रॅच. आनी म्हाका तें मुखार आनी मुखार व्हरपाक जाय आसलें म्हूण हांव मोविनान म्हाका एडमिनिस्ट्रेटर केला, मोविन गुडिनो पंचायत मिनिस्ट्रान. आनी जायत जाण बीजेपी मनीस म्हाका तेकाय जायत उलयले तेमी की तूं तें बीजेपी ना, तूं तें कित्याक कोता. म्हाका पार्टी लागना, म्हाका कांयच लागना. हांव मुगे aim and wish is to empower the women, because I have got so many awards. आनी आज तुमी जाणा, म्हाका इंटरनॅशनल एवॉर्ड मेळ्ळा. आख्खे इतलो वर्सां एवॉर्ड मेळ्ळा फॉर एम्पावरमेंट म्हणून. ते म्हाका एक प्लॅटफॉर्म काम करपाक आनी मुगे प्लॅटफॉर्म हें award, I tell it also, it's the blessing of the people who have elected me from Kolva Zilla Panchayat constituency, from Betalbatim, Kolva, Seraulim and Majorda, Utorda, Kalata. And I'm sure all these people will definitely stand by me and look at me not as I just can't understand what is going on and why to have these elections on party lines. आमी जिल्हा पॉयंट्स खातीर एक किस्कूट पावर ना, कांय ना. आमकां सरकार कोण नाय. तूं चिंताय हें मुखार. म्हाका दिसता काँग्रेस जावं BJP, we should not vote for anybody, but independent people cannot go left nor right. They are there where they are. So if worst comes to worst, I will contest as independent. म्हाका पार्टी लागना, म्हाका people, लोक लागता. I am people's candidate and people's choice. So if I feel Goa has to be saved, we need to have candidates who are independent. The reason is because when you are independent, it is the wish of the people which will prevail. हें हांवें जायत फावट लोकांक सांगलां, पूण लोकांचे तकले वचना. लोक काँग्रेस येयली जाल्यार काँग्रेसी सरकार, बीजेपी येयली जाल्यार बीजेपी सरकार, कोण येत तेका लोकांची कामां जातली. उडी मारून वचपाचें प्रश्नू ना हितून. So independent is the best choice. I feel for the future, because people should form in all constituencies candidates who are good and who would want to contest as independents, and that would be the right way. कित्याक हांव जेन्ना एसेंब्ली इलेक्शनाक कॉन्टेस्ट करूंक गेलें जाल्यार, everybody, we are saying that the politicians are corrupt. हांव कितें म्हणटा, पॉलिटिशियन्स करप्ट कोण इलेक्ट कोताय? लोकूच. लोकांक इलेक्शनाक पयशे जाय, सगल्यांको पयशे घेताय. हांव कितें म्हणटा, तुमकांय प्रिंसिपल आसा, सगल्यांको तुमी पयशे घेताय, वोट मात तेका पयशे घेयाय न्ही. तुम तर पयशे घेयले जाल्यार सगल्यांको रे हें फ्युचर आनी करप्शन आनी डिस्ट्रक्शन गोंयचें कोण कोणें भोगपाचें? आम गोंयकारां. सो आमी responsible for what we are, what is happening. आनी ताका लागून हांव एक्टिविजमूय सोडला. हांव कित्याकू ना, म्हाका फकत मुगे बायलांक वयर करपाक तितू हांव आहा. कित्याक लोकांक कितलें केलां, लोक सोमना. They want money for elections, and then that vicious circle goes on. So why we should blame only the politicians, or that Goa is getting destructed or environmental degradation जाता, हें जाता, तें जाता म्हणून आमी आमकां ब्लेम करूंक जाय न्ही. तुमकां इलेक्शनाक पयशे जाय म्हणटरीर this is what you all have to face. म्हणल्यार ह्या फावटी तूं आसतलो इलेक्शनाक 100%? चडशें हांव 100% सांगपाक जायना, पूण एक डिसिजन जाला आनी सगळे लोकांक वयतो हांव फालसोन ओपिनियन घेवपाक. लोकांक जाय जाल्यार हांव फुडें मारतलें. लोकां लोक म्हणटाय तूं राव नाका, न्यू फेस बरो कॅन्डिडेट आसला, I definitely will give that candidate. मुगे 100% न्हू बाबा, चिंतिलें आतां गोंय जाता ते भशेन एक चान्स घेवपाक, पूण एक बरो कॅन्डिडेट कितें बरो करपाक आहा जाल्यार I will give that person a chance. I am not interested.